Gesù ख्रिस्ताच्या बापा वैभव मोहिमा सासना बापान आमची दया केली मेल्ल्या जेसूक जीवन केलो ताचे वरवीं आमकां ताणें नवो देवीक सोल्मू दिलो जेसू ख्रिस्ताच्या बापाक वैभव मोहिमा सासना बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपोत वेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवाल मारयेक सोंपल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz combinibus bone voluntatis servespora Deva surgicia Bapa सोरपोत वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगातीन देवा बापाचे मोहिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. Gloria, Gloria in excelsis Deo. प्रार्थूया.
सोडपोतवेदारा सासणाच्या देवा जेसूच्या कुश्ट मरणाचो सोमरोम फावो त्या मनान करून तुजें बोगसोणें आमी जोडूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी ब्रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक दंडुताच्या इतिहासावेले वाचो. 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुनेवांक म्हळें, तुमी खुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाच्या आख्या घराणें थिरपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकून तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरां दंडुतांक तांणी म्हळें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचें बोगसोणें जोडून जोणेंतल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपूण हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिडकींतलीं तुमकां सोडून घेया. तेन्ना तांणी ताचें उतर मानून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3,000 लोक ताच्या सोम्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. आनी एक पावट, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तुवां विस्वाशीपणाचीं. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या मोयेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच आमकां मरणांतली सोडयतलो. तोच आमकां दुखोळाच्या काळांत दाणो दितलो. जबाब, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परान घडिल्लो दिसो संतोशी आनी आनंद भरीत जावुया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परमणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगुली नेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. आनी ताका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हळें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घालो तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें फाट ओडली आनी जेजू थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हळें, मारिये. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी, म्हणजे गुरुची. जेजून तिका म्हळें, म्हाका धरून गावूं नाका. हांव आजून बापा सोरशें चडूंक ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी
म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मागताले मारिया मागतालेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रूचीं उतरां आयकून लोकांक खोंत भोगता आनी लोक पेद्रूक विचारता आमी कितें करचें. आनी पेद्रू सांगता तांकां जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकाचे बोगसणे जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो. जिवीत बदलात आमकांय होच संदेश मेळटा आयज. आमी जिवीत बदलूंक जाय. आमी आमचें पातकी जिवीत पयस करूंक प्रयत्न घेवंक करीत रावूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता मारिया मागदालेन जेजूक सोदता, सोदीत रावता आनी जेजू तिका मेळटा. आनी जेजू म्हणटा तिका, हांव म्हज्या बापाशी तुज्या बापाशी सोडत वेतां. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या मोगा खातीर, जेजूचे सोडवणे खातीर आमी जेजूक आर्गां दिवया. आमेन. उंडो वायणान आमी आयल्याव अंतरेकान बोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान ओ उंडो बेठयता. प्रितोमेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनान देवाक जोय, सासना सासनान देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो बेठयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनान देवाक जोय, सासना सासनान देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत भितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोणवाळयेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी इबाडीना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सतकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण उदीक करून हे उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडक्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. तोच तो दुलोप निरोपाद्री मेंड्रो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोड दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापाकारोस तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोड. तुज्या पवित आत्म्यान धाडून देणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. Martaso good purgatoria, somia Jesu, tuje moron, ami somoromatan, tuje punor, jivon pon, ami purgotan. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरमुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेपतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
अंकवाद मारिये देवाचे माये सांगाती बागीमोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागीमोन दोन दुता आनी स्वतकाली तुका मना वल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दी देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमची सोडटी आनी खासाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां पांच विचार तुजी चोर वणा तुय म्हाका विसोतून दिताय थोडूत खासोरी पावयताय थंय मोसो जीव भरताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां प्रार्थुया सर्वोद्वेदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा पवित्र स्नानान एक अमोलीक देणें तुवें आमकां फावो केलें तुजींच भुरगीं आमकां करून
तुजो माये मोग आमकां चाखूंक दिलोय. तर आतां आमची खालसां स्वर्गार तुजें सूख भोगूंक तो याद कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वोद्वेदारा सासणाच्या देवा, तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय देखून आमी तुका आर्गां दिता. सांत तोमे समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावो. जशी मेंद्रांचेर रगत इस्रायल गोंयाबाच्या दारांचेर आसली ती घरां तुवें राखली तेच परी हे समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ. ती तुजी खोशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना. कांती गोतमूत ताची म्हज्या मनार चिरताना. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.